नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर तुमच्या मुखार वाचता हांवेंच रचिल्ली कविता सुवार्त. इल्लोसो कुडको तो जमनीचो बापायच्या कश्टाचो आशिल्लो. इल्लोसो कुडको तो जमनीचो बापायच्या कश्टाचो आशिल्लो. तुमकां तो फुकटचो मेळिल्लो, तुमकां तो फुकटचो मेळिल्लो. ना ते रक्ताचे विसरले झुजाचो उजो पेटयलो, ना ते रक्ताचे विसरले झुजाचो उजो पेटयलो. सदांच कित्याक रे तो शोर एकामेकांक घाळयांचो, सदांच कित्याक रे तो शोर एकामेकांक घाळयांचो. हात पांयांचोय मारो रे तुमी केलो, हात पांयांचोय मारो रे तुमी केलो. नाते म्हणटाले रक्ताच्या रक्ताक दुश्मनानो वाद कित्याक वाडयलो, नाते म्हणटाले रक्ताच्या रक्ताक दुश्मनानो वाद कित्याक वाडयलो. घाव खंय त्या कुराडीचो कित्याक घालो, घाव खंय त्या कुराडीचो कित्याक घालो. व्हडलो भाव रे तूं बापायचो जागो घेवपाचो, व्हडलो भाव रे तूं बापायचो जागो घेवपाचो. पूण तूच रे पापया विसरलो, तूच रे पापया विसरलो. सुवार्थाचो भार तुजेर चडलो, सुवार्थाचो भार तुजेर चडलो. सुवार्था खातीर रक्ताचो सोडो तुवें पसरलो, सुवार्था खातीर रक्ताचो सोडो तुवें पसरलो. आपल्याच भावाच्या भुरग्याक काळजाक तुज्या दुख लायनासतना तुवें पोरको रे केलो, आपल्याच भावाच्या भुरग्याक काळजाक तुज्या दुख लायनासतना तुवें पोरको रे केलो. काबार कुटुंबाक करून तूं झेलीन वचून बसलो, काबार कुटुंबाक करून तूं झेलीन वचून बसलो. इल्लोसो जमनीचो कुडको थंयच रे उरलो, इल्लोसो जमनीचो कुडको थंयच रे उरलो. सुवास सोडून जर तूं मोगान राविल्लो, सुवास सोडून जर तूं मोगान राविल्लो, तूंच तर तेंच्या आदाराचो आशिल्लो. हय, तूंच तर तेंच्या आदाराचो आशिल्लो. इल्लेशा कुडक्याचो जर तुवें भांगर कसो वापर केल्लो, तुज्या इतलो नशिबान कोण रे नाशिल्लो. इल्लेशा कुडक्याचो वापर तुवें भांगर कसो केल्लो, जाल्यार तुज्या इतलो नशिबाचो कोण रे नाशिल्लो. सदांच सांगता भावा भयणांनो, सुवात चड ना करचो. सदांच सांगता भावा भयणांनो, सुवात चड ना करचो. मेळोन मिसळोन मोगान एकवटान रावपाचो ध्यास धरचो, मेळोन मिसळोन एकवटान रावपाचो ध्यास धरचो. मन सारकें दवर, तेन्नाच तुका कुटुंबाक मान मेळटलो राजा कसो. मन सारकें दवर, तेन्नाच तुका कुटुंबाक मान मेळटलो राजा कसो. सुवात तुमी सोडचो, सुवात तुमी सोडचो. देव बरें करूं.